नानोडा दिवचलच्या कॅनलांत आता गावा भायल्यांक एंट्री ना। कोणाकच कॅनलांत न्हावपाक वचपाक मेळचे ना। फाटल्या सप्तकान ह्याच कॅनलांत एकटो तरणाटो बुडून मेल्लो। लोकांक कॅनल कितलो खोल आसा तेचो अदमास नासल्यान बळी पडटात। हे सुवातेर रातचे पिवपाक बसतात। पुलिसांनी पेट्रोलिंग करचे थळाव्यांनी मागला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। माझ्या फाटल्यानूच आता बोर्ड दिसता की स्विमींग स्मोकिंग तशें ड्रिंकींग हांगा प्रोहिबिटेड केल्लें आसा अशें म्हणून जो बिचोली पुलीस स्टेशनान हांगा बोर्ड घातलेलो आसा। फाटल्या संडे हांगा एका भुरग्याक मरण आयिल्लें, जो 17 वर्साचो भुरगो जो दारगळचो, ताका हांगा मरण आयिल्लें ह्या कॅनलान। आतां आमी पळयता की हांगा कोण ना। आयज सॅटर्डे आनी फाल्यां संडे विकेंड आसल्या कारणान हांगासर खुबशे लोक हांगा येतात आनी मस्ती करतात, तशेंच उडक्यो मारतात उदकान। कोणाक कळना हांगातलें कितको डीप हें उदक आसा तें, आनी ताका लागून फाटल्या संडे कशी घटना घडली तश्यो घडटात। थळाव्या लोकांची मागणी आसली की हांगा कोणाक येवपाक दिवचें न्हू म्हणून। नानोडा हांगा फाटल्या संडे 2 भुरग्यांक मरण आयिल्लें, एक खाणीर आनी हांगासर कॅनलान। लोकांची मागणी आसून सुद्दां कांयच कारवाय जावंक नाशिल्ली। पण फाटल्या संडे जी घटना घडली त्या उपरांत गव्हर्मेंटान तशेंच आमदारान स्ट्रिक्ट एक्शन घेवन मिटींग जाल्या उपरांत हो बोर्ड हांगा घातलेलो आसा। पूण आमी पळोवया की हांगा कितके लोक येवचे ना। आतां तरी कोण ना, पूण आयज सॅटर्डे सांजची सान आसा आनी फाल्यां संडे, ताचेरूच पुलिसांनी स्ट्रिक्ट अशें हांगासर पेट्रोलिंग करपाक जाय। त्या उपरांतूच हांगासर जी घटना घडटात त्यो कमी जातल्यो अशें बोर्ड घातले तरी लोक आपले येवपाचे सोडचे ना, कोणी तरी येतलेच। ताका लागून स्ट्रिक्ट कशें पेट्रोलिंग पुलिसांनी करपाक जाय। आतां तांकां कळ्ळां की सांजचे लोक हांगा खुबशे लोक ड्रिंकिंगाक बसतात, तशेंच कॅनलाचेर रातची काळोख जाल्या उपरांत। तेन्नाय बी पुलिसांनी हांगा रातचे येवन पळोवपाक जाय। पूण अशें बोर्ड घातले तेचे पालन लोकांनी करून ह्या एरियेन येवन स्विमींग तशेंच आपले जे कितें ड्रिंकींग स्मोकिंग तशें करपाक जायना। तेन्नाच ज्यो घटना घडटात अश्यो त्यो कमी जातल्यो। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी मनीषा जाधव।